सगळ्या गोंयकारांक नव्या वर्साची परबी. कांय दीस फाटीं माटवे चिखले गांवांत थंय पेट्रोल लोकांच्या बांयक पावलें, व्हाळांत पावलें, ही गजाल बरीच गाजली. आनी थंय हांवूय वचून आयिल्लो आनी तेन्ना हांवें पळयल्लें की राज्य सरकार जें आसा गोंयचें सरकार, तांची यंत्रणा एक तर नाजाल्यार कमी पडटाली. कित्याक हो एक डिझास्टर अंडर द डिझास्टर मॅनेजमेंट एक्ट हाका डिझास्टर म्हणटा. तर तो डिझास्टर हँडल करपाची हांकां कॅपॅसिटी दिसून येवंक ना. उपरांत म्हाका दिसलें की एक नॅशनल डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी आसा, दिल्लीक बसता, तांकां एक चीट बरयली. तांचे कडल्यान उत्तर येवंक ना. आनीक म्हाका दिसलें आतां कितें करपाचें. एक तर ग्रावंड वॉटर जें आसा, जमनी पोंदचें उदक, तें जें पोल्युशन जालां ताका कितलो टायम वयतलो तें सारकें जावपाक, तें कांय कोणाक खबर ना. स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन कांय एक्सपर्टीज ना. आतां हांवें लास्टाक जेन्ना सेंट्रल पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक एक चीट बरयली, ताणें रिप्लाय दिवन सांगलां की हें काम आमी कांय ऑफिसरांक असायन केल्लें आसा हें पळोवपाक, आनी एक पॉझिटिव्ह कशी एक बातमी आज आयकपाक मेळ्ळी, पळोवपाक मेळ्ळी. जें कितें कमीपण आसा तें सेंट्रल पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हाचो ताबो घेवन सारके जाग्यार हाडटले. कित्याक ह्या संस्थे कडेन ग्रावंड वॉटर रिस्टोरेशन प्लॅन करपाची एक कॅपॅसिटी आसा. लोकांक कॉम्पेन्सेशनूय मेळपाक जाय. जे प्रदुशणाक लागून आज लोक हे सोंसता तांकां कॉम्पेन्सेशन मेळपाक जाय. कित्याक हो कायदो, हो ह्या देशाचो कायदो. पोल्युटर पेज. पोल्युटर कोण आतां? पोल्युटर कंपनी. आतां ह्या कंपनीक चडशी यंत्रणा गोंयचो सरकार भिता अशें दिसता, कित्याक कोणूच ताचेर एक्शन घेवंक सोदिना. जे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड सेंट्रल म्हणजे केंद्राचे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान जी एक पॉझिटिव्ह पिक्चर दाखयलां, तातूंतल्यान एक होप दवरुया आनी समजुया की माटवे गांवांत एक जस्टीस मेळटलो म्हणून.